कारवारच्या माजाळीचे लोकप्रिय परोपकारी डॉक्टर अल्लाद संवसाराक अंतरले। जन्मा येयल्या प्रत्येकट्याक एक ना एक दिवस हो संवसार सोडून कायमचे वयचेच पडटा। हो सृष्टीचो नियम आसा। त्या देवाल्या मर्जेक आमी नाइलाजान स्वीकार करचेच पडटा। कारवार तालुक्याच्या माजाळी गांवचे सुपुत्र डॉक्टर अल्लाद प्रमोद डिचोलकर हेमी शुक्रवार 14 मार्च 2025 रात्रीन अकस्मात काळजाच्या आकांतान मरण पाविल्ली दुर्दैवी घटना घडिल्ल्यान तेमगेल्या कुटुंबाचेर आनी बरे मागप्याचेर दुख्खाचो डोंगर कोसळ्ळो। मृत अल्लाद डॉक्टर हे माजाळीच्या कैलासवासी डॉक्टर प्रमोद डिचोलकर हेमगेले सुपुत्र आशिल्ले। गेल्या कित्येक वर्सांच्यान ते माजाळीत आनी आंगडी रोड शेजेबाग हिंगा अनारोग्याक उपचार दिताले। सगळ्या कडेन मायेन वागून गरीबाक अल्पशा पैशा सेवा दिवचे डॉक्टर म्हूण लोकप्रिय आशिल्ले। ते आज आमचे मदीं ना म्हूण कळतरेत हळहळ व्यक्त करून तेमगेल्या निवासस्थाना कडेन अंतिम दर्शनाक लोकांन गर्दी केली आनी अखेरचे दर्शन घेले। पेशंटाल्या परिस्थितीची जाणीव दवरून पैशा बाबतीत खूब सवलत दिवचे डॉक्टर आमचे मदीं ना म्हूण बऱ्याच जाणांनी शोक व्यक्त केलो। प्रसंगार पैशे ना जाले तरी पैशे मागीर दिया म्हूण उपचार करून धाडचे डॉक्टर म्हूण ते नांव रुपाक आशिल्ले। आता तेमगेले सुपुत्र डॉक्टर प्रज्योत अल्लाद डिचोलकर हेमी पेशान डॉक्टर आसात। बापायल्या प्रमाणे डॉक्टर प्रज्योत हेमचे कडच्यान उपचाराची संधी मेळू म्हूण सगळ्यान देवा कडेन मागून मृत डॉक्टर अल्लाद हेमकां ग्रामवासियान आनी तेमगेल्या हितचिंतकान श्रद्धांजली अर्पण केला। आज माजाळीच्या सिद्धिविनायक समिती आणि ग्रामस्थान कैलासवासी डॉक्टर अल्लाद हेमगेल्या फोटोक हार घालून श्रद्धांजली अर्पण केली आणि मृत डॉक्टरा बद्दल आपापले उलोवप केले आणि 1 मिनिट मौन पाळले। आम्ही कामाक जमताले, एक आनंदी वातावरणात जमताले। आज आमकां अल्लाद डॉक्टराल्या एक आकस्मिक निधनाची ही एक गोष्ट कळ्ळी तर आम्ही आता गेले दुखासाठी रिंग जमील आसा हे म्हाका खूब वायट दिसता। आता बाबून सांगिल्ल्या प्रमाणे चंदनान सांगिल्ल्या प्रमाणे डॉक्टर म्हळ्यार कशें आमकां एक घरांतलो असो कितें कितें लागले हे काय नाही ते अशें काय ना ते मायनर म्हळ्यार कशें अशें कॉन्फिडन्स दिता तो एक म्हळ्यार कांयच न्ही ते खंयचो रोग म्हळ्यार तो कांयच न्ही अशें अशें स्वता सुद्दां ताका एक मेजर एक्सिडेंट जालो तेन्ना सुद्दां तेणी म्हणलो ना काय ना अशें म्हळ्यार सेल्फ ते कॉन्फिडन्स आनी दुसऱ्याक तसोच दितालो कॉन्फिडन्स म्हळ्यार खंयचो हो रोग हो भिवचे सारको न्ही अशें तेगेले सांजचे हें उरतालें। कोणाक गेले जाल्यार पयशाचे दी इतले दी तितले दी काय ना टेबलार कितें दवरले तितले घेवचो तो एक बरो। आनी काल शिगम्यातले येतना डॉक्टर साहेब म्हणा ताका जाप दिवन येयलो म्हाका हाताक येयलो आनी पयर गाडी घेवन बाजाराक येयलो आनी काल परत जिवंत आशिल्लो मनीस आज देवाक लीन जालो हे आमकां खूब दुखाची गोश्ट। तेगे आत्म्याक शांती मेळू देव ताका बरें करूं माझा सगळ्या आरोग्य सांभाळणार असो टायमार सगळ्याक सांग एक इंग्लिश टायपाचे औषध न्ही तर गांवठी टायपा औषध इतलं अत्यंत बरे रित्या सांगतालो तो। इवन त्याचो अनुभव आमी आमगेल्या घरात पर्सनल सुद्दां घेयले आसा। आमकां अत्यंत सुंदर रित्या कितें सांग स्टिचींग घालूंक तर एकदम नंबर 1 आमगेलो डॉक्टर साहेब आशिल्लो कितें सांग आनी तापाक म्हण थंडेक म्हण कितें सांग आमगेल्या गांवची म्हणल्यार कितें सांग जास्त बारीक ताप थंडी खोकली ह्या कामासाठी आमी स्पेशली तेचे कडेन वयताले कितें सांग त्या कामाक अगदी उत्तम रित्या कितें सांग लोकांक गांवठी टायप औषध इंग्लीश टायप औषध डॉक्टर रित्या म्हण न्ही बाकीचे गोश्टीन बी कितें सांग सगळे गोश्टीचे ज्ञान आशिल्लो तसलो व्यक्ती कितें सांग खंयच्याय विशयाचेर तेचे कडेन उलयल्यार ज्ञान आशिल्लें तेचे कडेन खंयच्या सब्जेक्टाचेर उलया तेका ज्ञान आशिल्लें एकदम ल्हान वयार कितें सांग आमकां म्हाज्याच लोकांक परिवार तर तेगेलो दुख्खात त्रासात आसात इवन आमगेले म्हाज्याच तेगेले गांवचे सगळे परिवाराक कितें सुद्दां कितें सांगतो अक्षरशः त्रासात घालून गेले म्हणून सांगू हरकत ना। आनी असले डॉक्टर येताले वयताले पण असलो हो कितें सांग एक गांवठी टायपाचो इंग्लीश प्लस इंग्लीश डॉक्टर आमकां केन्नाय हो मेळचना कितें सांग। आनी तेगेलो चलो सुद्दां डॉक्टर आसा आनीक तेगेले चल्याक तेणी आशिर्वाद दिवचे कितें सांग आमगेले गांवचे लोकाले कितें सांग तो एक बरी शारिरीक दृश्ट्या आमगेली सेव करून सांग। आमगेला लाभ भाई आज सकाळी 7-8 सुमार कळ्ळे हार्ट अटॅकाचो एक विकार झटक्यान तेमगेले निधन जालें म्हणून आयकतना खूब बेजार दिसलें। हो आमगेलो माजाळी ल्हान आसा गांव माजाळी केन्ना डॉक्टर सदरण आमकां मेळनालो
आनी मेळिल्लो बी हो डॉक्टर मेळिल्लो असो डॉक्टर चंदन भाई सांगल्या भशेन आयुर्वेदीक बी खबर आशिल्ले इंग्लीश औषध बी खबर आशिल्ले हेची इंच्यान आमकां खबर ना हेंच्यान कड घेवूंक बॉम्बे पुण्यातल्यान मंगळूरच्यान मरे लोक येताले जे कामीण जात म्हणटा आमी जॉयंटी सादारण 100-150 वर्सां ती तेंगेले आज पर्यंत खानदानीतल्यान तो घडतलो तेंगेले आनी आमी इले रफ वातावरणान रविले धडचे पडचे टाकी घालचे मागीर हांगा 20 कडे टाकी तेणीच गायले थंय पडलें म्हणल्यार भाई अशें जालें रे म्हणल्यार यो आपूण पळयता केन्ना हांवें कसलो गर्व नाशिल्लो डॉक्टर आनी केन्ना कोणाक गरीब श्रीमंत हें म्हण पळयलें ना आनी तो आज आमचे भितर ना खूब बेजार दिसता देवा कडेन ईश्वरा कडेन एकच मागता देवान ते खंय बी होईल कडेन ताका आत्म्याक शांती लाभूं आनीक तो हमेशा आमगेल्या सगळ्या हृदयात उरतलो भाई अल्लाद भाई म्हणटाले आनी तेगेल्या कुटुंबाक देवान शक्ती दिवची हो आयुर्वेदीक डॉक्टर म्हण आशिल्लो आनी भारी तरेचे उत्तम दितालो त्या नंतर तेगेलो पूत प्रमोद हो बेळगांव वचून घेवन ते मेडिकल विद्या आरोग्य विद्या शिकून घेवन अनेक वर्स तेणी हांगा मादाळ ग्राम आमगेले मादाळ सगळे लोकांली सेवा केली तशेंच तेगेलो पूत प्रमोद दिसोळकर अल्लाद हेणी सुद्दां अगदी स्वता बुद्दीन तेणी आपल्यान ही विद्या शिकून घेवन खूब जाणांनी सेवा केली आनीक दुर्दैवान अकस्मात तो आज स्वर्गस्थ जाल्लो आनी तेगेले आमी आज श्रद्धांजली हो कार्यक्रमाक दवरलेलो आसा तशेंच तेगेल्या आत्म्याक शांती मेळूं